म्हयन्याचे मीस Maria Helena Fernandes, भयणीच्या आत्म्या पासत हे मिसांत मागता. बापाचे आनी पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. देवान तर सगल्यांक आमकां एक जबाबदारी वावर दिल्लो आसा. तो बरे भाशेन करून देवाची येवजण फुडें वचूंक आमकां आदार मागुया. आनी जेन्ना जायते फावटी देवाक सहकार दिवंक आमी चुकल्या आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. हांव पातकी सोदपोतवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Soumia Glutgor, Soumia Glutgor, Soumia Glutgor. Krista Glutgor, Krista Glutgor, Krista Glutgor. Soumia Glutgor, Soumia Glutgor, Soumia Glutgor. बसतात तेन्ना जाता तितले फुडें येवन बसूंक जाय आनी मदेंच एमटी दवरल्यान कदेलां फाटल्यान कोणाले फुडें येवचें. प्रार्थुया. सरपोतवेदार देवा आमच्या दयाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या आमच्या सर्वंडाराच्या येडण्यांक व्हडे जागृतायेन ओत्रेकून रावूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी. ताणेन शिकयलां तशें पेटलेल्यो दिवल्यो घेवन आमी जागृत आसूंक आनी दावी ताका मेळूंक वचूंक आमकां फावो कर. आनी आयच्या दिसा आमी उगडास करता मारिया हेलेना ह्या आमचे भयणीक तुजें पूर्ण सर्गेचें सूख फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्वर तुजो सरवडणार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्वर तुजो देव. तुका फायद्याचें तें तुका शिकयता. तुवें ताकूंक जाय ते वायटांतल्यान तुका हांव चलयतां. म्हज्या उपदेशांक तुवें शीट दिलें जाल्यार एके नदी भाशेन तुजी कुशालकाय जावंक पावती आनी दर्याच्या लारां भाशेन तुजें प्रमाणीकपण. रेवे भाशेन तुज्या भुरग्यांची समकाय वाडटी आनी तिच्या कोन्यान इतली तुजी संसद. तुजें नांव पोजेस आशिल्लें केन्नाच नपयत जातें ना. ताचो नाश केन्नाच जातो ना. देवाचे उतरे. देवाचे उडकार. सभाक सोरेस्परा तुजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उसवाड मेळटलो. पोतून म्हळ्या सोरेस्परा तुजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उसवाड मेळटलो. सो मनीस नुस्त्याची बूद घेवन चलना वो पातक्याच्या मार्गार भोंवना आनी वो धर्मी मनशा सांगाता बसना. तो खरेंच भागी. सोरेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोश. दीस रात ताचे नेम तो नियाळीत आसा. सभाक
सोरेस्पर तुजो पाटलाव कोता ताका जिविताचो उसवाड मेळटलो. वावत्या वाल्याचे देगीक लायल्या रुखाक काळा प्रमाणे जाता फळां आनी कदींच बावन पडनात ताची पानां. असल्या रुखा वरी तो मनीस सगल्यो ताच्यो पोरण्यो सुफळ. साबाक सोरेस्पर तुजो पाटलाव कोता ताका जिविताचो उसवाड मेळटलो. पूण नुस्त्या मनशाचें अशें न्हय, दुबावी अशें न्हय. ते कोण जाणय, वाऱ्यान उबून वेता तसले पोल. बऱ्या मनशाची वाट सोरेस्पर राखता आनी नुस्त्याची वाट निसणटणाक पावयता. साबाब सोरेस्परा तुजो पाटलाव कोता ताका जिविताचो उसवाड मेळटलो. उद्गाराक सगल्यो बी रावया. Soresporak soy soy, Soresporak soy soy. सोमी येता ताका मेळूंक भायर सरात, तोच तो शांतीचो कुंवर. Soresporak soy soy, Soresporak soy soy. सर्विस्पोर तुमचे सवे असू. तुमची सोवे आसू. त्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. लोकांचे उरपोंशी कडे उलोवन जेजून म्हणले, हे संस्थीक कोणा लागीं म्हूण हांवें सर करची? मैदानार बसून आपल्या बाराबरच्यांक उलो मारून आमी तुमकां गायले आनी तुमी नाचले नान. आमी विलापले आनी तुमी रडले नान. अशें म्हणटल्या भुरग्यां परी ही संसद. तर जो हांव जेवण तशें पिवण चाकी नासतना आयलो आनी लोक म्हणटा ताचेर देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवून आनी पिवून आयलो आनी लोक म्हणटा हो आसा पोटयो आनी सोरो पियेता तसलो मनीस, दंड वसूलदारांचो आनी वायटव्यांचो इश्ट. तर देवाची जाणवाय चूक नासलेली म्हूण तिच्या फळां उदेशी रुजू जावन येता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता. तुवें ताची कुशालकाय जावंक पावती. ते पयल्या वाचपांत आमी आयकलां आनी वांशलान ही उतरां हे संस्थीक कोणाक सारकी करची? आमी गायले आनी तुमी नाचली नान. आमी विलापले आनी तुमी रडली नान. बांबुयणीनो, दोन वसूलदारांचो आनी वायटव्यांचो इश्ट जेजू ते मागीर मरूंक लागले. खंय तर एक पार्टी आसली, सगलो लोक भोंवतणी बसून आसलो आनी बरें म्युजीक ते वाजयताले आनी कुशालकाय दिसताली. पूण कोण नाचूंक बी उठूंक ना. एक ल्हान भुरगें फुडें सरलें आनी ते नाचूंक लागले. नाचता बरें नाचूंक लागले. लोक पळयता ते मागीर आनीक कोण एकलो उठलो, आनीक उठलो. हे भाशेन जायती उठली आनी कुशालकाय वाडली. भाव भयणीनो, तुमी हे संस्थीक कोणा म्हूण सर करची? आमी तुमकां गायले आनी तुमी नाचली नान. कोणें तर सुरवात दिवंक जाय आनी त्या भुरग्यान सुरवात दिली. आनी जायते फावटी जाय तें करपाचें आसता, जाय ती वाट चलपाचें आसता. एक पावल मारूंक जाय. A journey of many miles begins with a single step. चायनीज एक म्हणणी आसा. भाव भयणीनो, आमी तर कितेंय कोत्तेले हांव देवाचे कशे प्रमाणे चलूंक सोदता जाल्यार देवाक जाय ते दिसान दीस करूंक वावरूंक जाय.
आनी जेजू तर देवाक जाय तें करूंक पावल्लो. वायट मनीस आहा तांचे इश्ट जावंक पावल्लो तांकां शिकून घेवपाक. पातक्यांक जिविताचो रस्तो तो दाखोवंक पावल्लो. वायट आसा थंय बरेपण हाडूंक तो पावल्लो. आनी अशें कोत्ताना जशें जेजूक वायट नदरेन ताणें लोक पळयतालो आमकांय पळयतले. पूण बरें करीत आमी रावंक जाय. आनी व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू आमकां आमच्यान करूंक जायना जायत. ल्हान ल्हान वस्तू थोड्यांक बरें उतर दिवन बरी बूद दिवन आमी करूंक फुडें वचूंक जाय. We must take steps, however small, to make a change. बदलो पाडूंक आमी ल्हान पावल देखून आमी मारूंक वावरूंक जाय. आनी आयचे अंतर्गीत आमकां मेळटा सरस्परा तुजो पाटलाव कोत्ता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. जेजूच्या पाटलाव जाता तांकां खरी खुशालकाय खरें बरेपण सूख शांती फावो जातलें. भाव भयणीनो, बरेपण आसपाक खुशालकाय आसपाक सहकार दिवंक गरजेचो. कोण गेम खेळटात गेमी पार्ट घेतल्यान सगलो सहकार दिवंक फुडें वचपाचें. आमी नाचलीं आमी गायलें तुमी नाचलीं नात वांजेलार आमी आयकलां. तशेंच आमचे लागीं कितेंय बरें करूंक जाता सहकार दिवंक ल्हान वस्त करूंक बरें करूंक जाता करूंक आमी देवाचो आदार मागुया. मिटवण्याच्या वेळार गीत घेवया C10. Bawa boyni mapak betong manganaka rupenaka आपल्या काळजा सोविवोपण जेजू तुझे काळीज मागता. आयच्या दिसा आखे जिणेन देवा खुशी करीस लेगून मोगान वेगून जिवीत सोडून जेजू तुझे काळीज मागता. जेजू मागता कुशीन दिता सगळेंच मोजीन बापाक वोमता. जेजू मागता कुशीन दिता सगळेंच मोजीन बापाक वोमता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपोतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्या प्रमाण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवो. दयाळ बाप्पा, खालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता. आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर गरजांनी काकुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता.
सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्विदारा आनी सासनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमच्या मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुण्यांचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बासायलेलें देणें. तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dal barazzo sorvespor tu. Sorgani sosar pola tucia voi povan, o sorgito casui soi. Sorvespora cina vieta takasoi, o sorgito casui soi. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून हीन देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खोशेन कश्ट मरण सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पण. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें कावस घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची कावस, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोन मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत वाडयतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Babartaco gut porgotunya. Gesù melo, Gesù ci vonsala, Gesù non vianietolo. Gesù melo, Gesù ci vonsala, Gesù non vianietolo. बाप्पा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जन्मपणांचो भुक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणची कावस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे आदनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा, तुजे चाकन्नी मारिया एलेना फेर्नांडीसाच्या आत्म्यांची काकूट कर. तुका ह्या संवसारांतली एक म्हयनो आलो तुवें आपोवन वेली, जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवंत जावं.
पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समस्तांक तुजें पोर जळीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर. आमा समस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्मदुता बागयोन जुजे वाज बागयोन दामाजू आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखान तांकां वांटो दी. तांचे सांगातात मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ते जेजू वरवीं ते जेजू सांगाता ते जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक. आमेन. जेजूच्या सुत्रांनी बापाक वाखाणूंक बापाचो आदार मागूंक म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक बोरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपाकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक उरलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेक परमणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेषले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेषले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेषले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. देवाचो वावरान सहकारी जावं आदार दितलो आमचो सर्वंडार जेजू क्रिस्त हे ताच्या जेवणाक आपयल्यान सुभागी. सुमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
Kumnya kasati swati raunche, kumnya unditili, solotitili. Jesu आमच्या काळजान घेताना गीत घेवया D14. सगल्यांनी उबे रावचे कुम्याव घेतूच बसचे. Zungni unto chisun tilo amka oslo favo naslo amco Jesu chevon salo amche atmik bukik paulo Jesu wikituye Otmotuka Givo grauta Jesu Wikituye Otmotuka Givo grauta Surgi chevon Jesu dita Aplikod mas somor pita Neva mendro apon sata Amamon siyang kavog dita Jesu wikituye Otmotuka Givo grauta Jesu wikituye Otmotuka Givo grauta
Bratunya. प्रितीच्या बाप्पा, आमच्या आत्मीक पोसणांक तुवें दिला त्या जेवणान आमी धादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडीर रोगताच्या ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचे जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गींच्या देण्यांक लोभ दिवंक आमकां शिकोय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटा गीत घेऊया F21. आयकल्या युत्राच्या युस्वादान संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंट्या पोसनान संवसारांत आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी मावातान सदांच कोरी क्रिस्तांव जावचें. सासणाच्या जिवितां वाटेर तूं आमकां सांबाळून दवरिया. एका मोगान आनी मावातान सदांच कोरी क्रिस्तांव जावचें. सासणाच्या जिवितां वाटेर तूं आमकां सांबाळून दवरिया.